हो नरकासूर करपाक 1-2 दिसांचो खेळ न्हू, हो करपाक खुबशे मेहनत लागता. म्हणल्यार कशी ताका टॅक्निकल थोड्यो ह्यो गजाली जाय पडटा. म्हणल्यार वेल्डिंगाचें काम, मागीर ताका थर्मोकोलाचें, ताका लागून एक 5-6 म्हयन्या पयलीं प्लॅनिंग करपाक पडटा. कितें करतले, कशें करतले म्हणून ते आमी सगळ्यान मेळून बसून प्लॅनिंग करून ह्या फाटी हो फूल आमी हायड्रोलीक असो केला सगळें हें करून. अशें कितें कमिटी काडटा काय सगळे भुरगे एक जाण करतात? कमिटी काडटा म्हणल्यार पयलीं सान आतां जाले जवळ जवळ एक 9-10 वर्स जातली आमी करपाक लागले. 10 वर्स जालीं. नांवा पुरती आसता. हय वर्सान वर्स जावं 1-2 वर्सान बदलता कमिटी आनी पूण सगळे एक जावन करतात. हे सगळें करता आसतना कशें दिसता भुरग्यांचो सहभाग आनी तुमी एक कडेन येता ते नंतर कशें? ना हें कशें जाता गांवां सगळे एक कडेन येता आनी सगळ्यांचो एकवट आनी एकसाथ आसल्यार हें जावपाचें. नाजाल्यार हें एकल्यान 2 जाणांचो खेळ न्हू हो. सगळे एकवटान आसा आनी एक कडेन येता म्हणून हें जाता. हांगा तुमी पळयतातच हांगा व्हडलो आसा आवाढव्य असो सामको हो नरकासूर हांगा उबो रावल्लो आसा. हेजी जवळ जवळ हायट पळयली जाल्यार 10 मिटर सुमार हेजी हायट आसा टोटल रोपटे बीन लायतगीर. अशी 10 मिटराची अशी सामकी आवाढव्य अशी हे हांगा नरकासुराची प्रतिमा तुमी पळयतात. आनी हे भुरग्यांक जवळ जवळ 100 भुरगे जे रात दीस सामके आज जवळ जवळ जाले 20 दीस जाले रात दीस तांणी सामके फाटी लागून हो नरकासुराचा इतले प्रतिमा उबी केल्ली आसा. तेन्ना ह्या भुरग्यांचो इतलो एकवट आसा. तेंचे मागीर धोल ताशे बीन वाजोवन त्यांनी सामके इतली प्रॅक्टीस साम झयत तयारी केल्ली आसा. आनी अंदू म्हाका दिसता की हो जो नरकासूर जो आसा ह्या भुरग्यांनी जो केल्लो आसा तो ह्या वर्सा मोठे हांगा मोठे हेणें जैतिवंत जातलो आनी म्हणजेच ताका मोठे इनामां मेळटलीं अशें आस्त बाळगिता आमी. म्हणपाक म्हणल्यार आतां सगळे भुरगे उमेदीन येता, वर्सान वर्स येता सामके. सगळ्यांक उमेद आसा. काम धंदो तेंचो सोडून सगळे अशें करून थोडे कामां वचोन कशें पावता तशें येता सांजचे सकाळीं. अशें करून उमेदीन हो येदो व्हडलो नरकासूर करपाक सगळ्यांनी हातभार लायले कडेन आसा. आनी जशे आमचे कलाकार बीन तशे भरपूर आसा जे उमेदीन करपाक सोदता. अशेंच वर्सान वर्स ते उमेदीन स्पर्धे तुमी देंवतले, स्पर्धे देंवतना कितें विचार केला फर्स्ट प्रायज काडपाचें काय ना? हय सगळ्यांक तर दिसतात आपल्याकच फर्स्ट प्रायज मेळचें अशें, पूण जी आमची मेहनत पळयल्यार आमकां दिसतात खरेंच आसा आमी फर्स्ट प्रायजच काडटले म्हणून. व्हडले तुमी हें करता स्टेप्स घेता तेन्ना खंय तरी फायनान्शियल हेल्प जाय पडटा. कोणी फायनान्स तुमकां हें व्हडलें हेल्प करपाक केल्ला? ना आमकां स्टार्टींग सान जेन्ना सान आमी चालू केलो पळय 10 वर्सां पयलीं सान आमदार आमकां सगळो हातभार तोच लायता. आनी जेन्ना फर्स्ट फावटी केलेलें पळय तेन्ना चेसी जावं कितें आसलेलें पळय तेणेंच केल्लें सगळें. निलेश काब्राल? हय निलेश काब्रालान. आनी ह्या फाटी म्हणून तेणें आमकां बरो मोठो हेल्प केला सगळो. ओके. ताणें स्पॉन्सर केला सगळें तेगेलेंच. आनी हो पड्डेमो युवा मंच म्हणटा 10 वर्सां जालीं तो काब्राल सर जो आसा आमचो सामको मोठो आदार आसा आमकां. आनी तोच आमकां आदार करता आनी ताका लागून म्हाका दिसता हें आमी सगळे एकठांय जावन हो करपाक पावल्ले आसा. आनी आमी अशें तशें कोणा फुड्यान चड डोनेशनां बीन वचना. फक्त गांवचे कोण आमगेलो कोण आसा पळय जसो वरून आसतलो जावं आनी कोण ते आमकां हातभार लायता अशें गांवचे कोण आसा तेच. पूण आमी अशें खंय आनी खंय अशें तशें चडशें वचना. पंटेमा वाठारांत जर पळय जाल्यार पंटेमा युवा मंचान गेली 10 वर्सां सुरू केल्लो नरकासूर प्रतिमा जी आसा ती प्रतिमा तुमकां पळोवपाक मेळटा. आनी वेगळे वेगळे कॉम्पिटिशनांत ते भाग घेता आनी हेजे पयलीं प्रायजांय घेतले आसा. ह्या वर्साक तेंच्यांनी मुद्दम हेजे व्हडले भव्य दिव्य आनी हायड्रोलीक अशें हांगा सगळें सिस्टम हे केल्लें आसा. आनी सांगलें आसा रिकी आसतले गांवचे गांवकार आसतले किंवा यूथ आसतले तेणी सांगलें आसा कशे पद्दतीन तयारी जी आसा ती 6 म्हयने चालू जाता. आनी 6 म्हयने चालू जाल्या नंतर हेजे व्हडले भव्य दिव्य रूप जे आसा नरकासुराक तें तुमकां पळोवपाक मेळटा. आमी म्हणटा सदांच की आमची दिवाळी जी आसा ती दिवाळी नरकासुरा लागल्या नंतर कोडू खावप आनी दिवाळी साजरी करप हे एक उद्देशान की आमची एक हिंदूची संस्कृती जी आसा ती संस्कृती आयज सुद्दां पळोवपाक मेळटा की नरकासुरा लाचप आनी दिवाळी साजरी करप आनी गोड गोड खावप हें सगळें आमी करता आसतनी जेन्ना भुरगीं जेन्ना जे पंटेमा युवा मंचाचे भुरगीं जेन्ना अशे पद्दतीन काम करता सगळे यूथ जे भुरगे आसा आनी जाणटे लोक आसा ते कशे पद्दतीन काम करता आनी युनिटी तेंची कशी आसा ही दाखोवन दिल्ली आसा. आपलें काम जें आसा तें सायडीन घालून आपलो थोडो तरी वेळ 1-2 वरां ह्या नरकासुरा प्रतिमा जी आसा हे व्हडलें भव्य दिव्य रूप हें करपा खातीर हांगा 1-2 100 भुरग्यांचो हांगा हातभार लागचो पडटा.
आनी ह्याच बरातल्यान अशें नरकासूर जे आसा ते उबी जाता. आयज आमी पळयलें जाल्यार अनेक तेंच्यांनी हांगा थर्मोकॉल आसतले किंवा कपड्याच्या संदर्भात किंवा वाद्य जे आसा त्या वाद्याच्या हितून तेंच्यांनी आयज आपली सगळी तालीम जी आसा ती तालीम हांगा पूर्ण केल्ली आसा. आनी नक्कीच दिवाळीच्या पयली संदेश म्हणटा ते नरकासुराचें दहन करून किंवा नरकासुराची जी प्रतिमा नाचोवन आयज दिवाळी साजरी करपाक ध्येय जो आसा तो पंटेमळ युवा मंचान घेवपाक आसा. ही गोवा ती उलय जयकर कुलकर्णी.